माहिती आनी प्रसिद्धी खात्यान शेनवारा राष्ट्रीय पत्रकार दीस मनयलो. प्रुडंटाच्या चार रिपोर्टरांक अंदूचो गोवा स्टेट जर्नलिस्ट अवॉर्ड फावो जाला. विक्रम नायक, विवेक प्रभू, स्वप्नील तारी आनी शिरीष कुंकळकाराक पुरस्कार फावो जाला. मजगती, जर्नलिस्ट प्रोटेक्शन बिल बेगीनूच कॅबिनेटान मान्य करून केंद्राक धाडटा म्हूण मंत्री माविन उलयलो. हे हे बरें जर्नलिझम जे तुमी प्रॅक्टीस केला, हांव तुमकां उनुनीत शाबासकी दिता, specially all the awardees who got the awards. You all deserve it, whether it is for photography, whether it is for other things that you have been awarded. तुमकां खरें तोखणाय करपा सारकें तुमी काम केलां म्हूण तुमची हांगा तोखणाय केला आनी तुमकां रेकग्नायज केला. एक स्फूर्ती वाडटा मनशाची बरें करपाक समाजान आनी जितले बरें जातले, आमकां सगल्यांकूच बऱ्या पडटलें. एकूच आमी काम करया, जी नेगेटिविटी आसा, नेगेटिविटी फुडें काडपाची जी एक संवय जायत वयता, ती आमी कमी करपा जाय. पॉझिटीव कितें आहा तें काडपा जाय. जे चुकता, जे सारकें ना, जे 10 जाणां बऱ्या पडना, लोकां खातीर, हिता खातीर बरें ना, अवश्य ते तुमी हाडपा जाय. हांव वयल्यान सांगता, आनी हाडा, कित्याक लोकांक कळपा जाय सत कितें. दूध का दूध, पानी का पानी जे आमी म्हणटात, सत कितें तें लोकांक कळपा जाय. पूण जे हांगा मांडावळ थोडे पॉयंट्सांची आमचे बाब राजान केला, for example, passing of that bill, which is very important. आमी तेन्ना ते चिंतून केल्ले for journalist to be protected. ते because of the new act which has come, ते पेंडींग उरला. हांव तुमकां सांगपाक सोदता, फुडले असेंब्ली 100% आमी ते हाडून पास करून सेंट्रलात धाडटले. This will happen.